बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सांजोच्या पहिल्या पत्रांत अवस्वर 3:8 वळींत देवाचे उतर सांगता, देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो. स्वामी जेजू संवसारी आयलेलो देवसाराची कामां नाश करच्या खातीर म्हूण देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता. तोच जेजू ह्या बोपू सक्रामेंतांत हजर जाता आमकां सुटकेचें जिवीत दिवच्या पासत. तर स्वाम्याक आमी मोगान स्वागत करया. ताच्या हजारपर आमचे मदें वळखून घेवया. गावन आमी गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको ये स 522 नमान तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवंता, सर्गा संवसारा रास करतल्या महिमा तुका ये रचणारा. नमन तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवंता, सर्गा संसारार रास करतल्या महिमा तुका ये रचणारा. नमन तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सतेवंता, सर्गा संवसारा रास करतल्या महिमा तुका ये रचणारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मने जाल्ल्या दैवीक शब्दा संवसाराक उजवाड हाडना येयल्या अर्गा तुका सडवंदरा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मनीस जाल्ल्या दैवीक शब्दा संवसाराक उजवाड हाडना येयल्या अर्गा तुका सडवंदरा. अर्गा धनिया, अर्गा सोमिया, अर्गा धनिया, अर्गा सोमिया. होगळाप तुका पाराकलिता, जिवीत दिवच्या बळवोन सथा, मनशाक नवे रूप दितल्या स्तुती तुका कुरपे वधा. होगळाप तुका पाराकलिता, जिवीत दिवच्या बळवोन सथा, मनशाक नवे रूप दितल्या स्तुती तुका कुरपे वता. स्तुती महिमा, स्तुती धनिया, स्तुती महिमा, स्तुती धनिया. अर्गा धनिया, अर्गा सोमिया. महिमा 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 महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah. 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 अर्घा तुका बापा, होगळाप तुका जिजू, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या, महिमा तुका त्रिएका देवा. Hallelujah. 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 Mogacha bono penino गलत करांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 हांगासर पयल्या वळींत हांव न्हू देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. Galatians chapter 5 verse 1. आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत, देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवांखाल परत्यान सांपाडनाशें सत्राय करा. आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत म्हणटा देवाचें उतर. मात्र न्ही, आमी स्थिर रावून गुलामपणाच्या जुवांखाल परत्यान सांपाडनाशें सत्राय घेवंक आमकां देवाचें उतर उलो दिता. आदल्या हप्त्यान हांगासर मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या ते सुडका ही स्पेशल रितीर हांगासर 3 दिसांची आसली. शुक्रारा, सोनवारा आनी आयतारा सुमार 100 लोक ह्या रितीरेन ते भाग घेतलेलो जावन आसा. आनी ह्या रितीरेच्या वेळार तांकां जाल्लो अनुभव अकरेच्या दिसा आयतारा दिसा वांटून घेता आसतना सभारान सांगिल्लें, सोम्या ते एक खरें सुडकेचें जिवीत जिवचें कितें म्हणून म्हाका समजलें. सोम्या ते खरी सुडका आसा आनी सोम्या ते सुडकेचें जिवीत जियेत आसतना हर एक तराच्या गुलामपणाचेर जैत व्हरूंक साध्य जाता. म्हणल्यार ते सत देवाच्या उतरांत हांव उगडावपाचें जालें आनी त्या सतांतय आमी जियोंक फुडें सरता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्या ते आमी खरेपणी सुडका जोडी जैतर कितें गरजेचें हे संगती आमी समजा जाय. आमकां हर एकल्यांक मौन आसा की आमकां सुटका जाय, कोणाकी गुलामपणांत जियोंक नाका, कोणाकी बंदडेन जियोंक नाका. कित्याक जेदवा आमी गुलामपणांत बंदडेन जियेता तवळ आमचें स्वतंत्र कितें आसा तें आमी होगडावन काडून घेता. आमकां देवाची खरी भुरगीं जावन जियोंक साध्य जायना. सभार संगती आमच्या जिवितांत प्रभाव घालतात आनी आमकां खरेपणी संतोषान समाधानेन मोगा मायपासान जियोंक साध्य जायना. आनी ह्या खातीर आमी हर एकली स्वतंत्र जिणी जियोंक आशेता, देवाची भुरगीं जावन जियोंक आशेता. सर गुलामपणाचें जैत व्हरून सुटकेचें जिवीत आमी जियोंक आशेता. तर मोगाच्या भावना आमी समजा जाय, गुलामपणांत थावन आमी सुटका जोडून सोम्या ते आमी जे जैतर कितें भोव या अति गरजेचें, भोव म्हत्वाचें हें आमी जाणा जाय. खाली आमच्या काळजांत आशा आसल्यार मात्र पावना, म्हाका सुटकेचें जिवीत जियेचें म्हूण आशा आसल्यार मात्र पावना. हाचें सांगता हेर कितें गरजेचें आसा हें आमी जाणा जाय. सा पेद्रूचें पयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार अवस्वर 1:18 वळींत हांव न्हू 19वी वळ देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. सा पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1:18 वळींत हांव 19वी वळ. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयिल्ले रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय. देवाचें उतर मोगाच्या भाव भयणीनो स्पश्ट आमकां कळीत करता, आमकां सोडयिल्लें जावन आसा नास जातल्या मालान म्हणजे रुपयान वा भांगारान न्हय. भगार ऐबावीन आनी खतावीन शळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान.
सम्या जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र आनी अमोलीक रक्तान मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सोडयलेलें जावन आसा. हे सत आमी जर तर वळखून घेना मोगाच्या भाव भयणीनो, सम्या तें सुडकेचें जिवीत आमी जिवंक शकना. त्या देखून पवित्र पुस्तक आमकां स्वस्थ रितीन उगडापें करता. आमच्या जिवितांत आमी क्रिस्ताक सोमी आनी सडवंदार जावन स्विकार करूंक आसा. आमी पळोवं जाल्यार मोगाचे न्हू ह्या आधुनीक प्रगतीच्या ह्या आमच्या संवसारांत सबार तरातराचे आध्यात्मीक जिवीत थंयसर आसा. आनी ह्या सबार विविध तरांचे ऑल्टरनेटीव स्पिरिच्युअलिटीज म्हणटा आमी, ह्या मॉडर्न एज स्पिरिच्युअलिटी म्हणून हाका जनरल नांव दिल्लें आसा. ह्या स्पिरिच्युअलिटीन आध्यात्मीक जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां एक संगत दिसून येता की मनशान आपलेच सक्तेन आपलेच बळान सडवून जोडूंक जाता, वायटाचेर जैत व्हरूंक जाता, गुलामपणांत सुटका सोडूंक जाता. म्हणलें ही संगत ह्या विविध विधाना मुखांतर थंयसर दिवन आसात. सबार तरांची विविध तरांची स्पिरिच्युअलिटी हे सत सांगतात की ह्या संवसारा मुखार मेळचे ते सत हें जावन आसा की आमी आमच्याच सक्तेन हें करूंक शकता. पूण पवित्र पुस्तक मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां स्पश्ट करता, आमकां सोडयलेलें रुपयान या भांगरान न्ही, बघा क्रिस्ताच्या त्या अमोलीक रक्तान. त्या देखून जेदवां सौम्याक जेजू क्रिस्ताक म्हजो खरोच सोमी आनी सडवंदार म्हूण हांव वळखून घेता, तोवळ मात्र म्हज्या जिवितांत हांव खरें सुटकेचें जिवीत जिवंक शकता, गुलामपणांत हांव सुटका जोडूंक शकता. मोगाचे भाव भयणीनो, हें आमी दिसपट्ट्या जिवितांत करीत जाय. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी क्रिस्ताक आमचो सोमी म्हळ्यार तो म्हज्या जिविताचो धनी, तो म्हजें सर्वस्व म्हणून स्विकार करून ताका आमचें जिवीत समर्पण दी जाय. मात्र न्ही, तो खरोच म्हजो सडवंदार, तो म्हज्या खातीर संवसाराक आयिल्लो आनी ताणें आपलें रगत व्हरून म्हजे खातीर जीव दिलो. हे सत आमी वळखून घेवन सोम्याच्या त्या बळवंत हाताखाल आमी रावची गरज आसा. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, तेंच आमी करया आराधना वेळार सोम्याच्या नांवाक आमी उलो मारया. ताचे थंय खरी सुटका आसा, सडवण आसा म्हणलें सत आमी वळखून घेवया आनी आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण दिवया. गावन गीत श्री येसु नाम शक्तिಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಯೇಸು ನಾಮವನ್ನು ಧ್ಯಾನಿಸಿದಾಗ ಮನದಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲಾಸ, ಯೇಸು ನಾಮವನ್ನು ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವಾಗ ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದ. ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. सोम्याच्या नांवान आमी हर एका वायटाचे जैत व्हरता. कित्याक आमकां सोम्यान ताची पदवी दिल्या. सर वायटाचेर जैत व्हरोंक ताची पदवी आमकां ताणें दिल्ली जावन आसा. त्या सोम्याच्या पदवेन आमी गुलामपणांत सुटका जोडून सोम्या खातीर जियेता. ಯೇಸು ನಾಮವನ್ನು ಧ್ಯಾನಿಸಿದಾಗ ಮನದಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲಾಸ. ಯೇಸು ನಾಮವನ್ನು ಮನದಲ್ಲಿ ಧ್ಯಾನಿಸಿದಾಗ ಮನದಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲಾಸ. ಯೇಸು ನಾಮವನ್ನು ಧ್ಯಾನಿಸಿದಾಗ ಮನದಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲಾಸ. ಯೇಸು ನಾಮವನ್ನು ಧ್ಯಾನಿಸಿದಾಗ ಮನದಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲಾಸ. ಯೇಸು ನಾಮವನ್ನು ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವಾಗ ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದ.
ಯೇಸು ನಾಮವನ್ನು ಸ್ತುತಿ ಮಾಡುವಾಗ ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. श्री येसु नाम शक्तिय नाम, बिडुगडे कोडुवा नाम. म्हणून आम्ही गायले मोगाच्या भाव बहिणीनो, खरे सौम्याचे ते नाव आम्ही उलो करता असताना, सौम्याच्या त्या बळवंत हाताखाल आम्ही रावता असताना मोगाच्या भाव बहिणीनो, थंयसर खरा सुटकेचो अनुभव आसा. पाऊल आमकां सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 10 वळेंत, जेजू सोमी म्हणून तुज्या वंठांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सोडवून मेळटली. कित्याक काळजाच्या भावार्था वरवीं तुका देवाचे नितीवंतपण तोंडाचे उसारणेद्वारे थारान तुका लाभता. पवित्र पुस्तकांत म्हणटा, ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. कितल्या बरोबरची उतरां ती जावन आसात पळय. म्हाका जेजूस स्वामी म्हणून तुज्या काळजांत तुज्या तोंडांत तूं उसारशी आनी ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सोडवून मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर. आमी म्हाका न्हू जेजू स्वामी म्हणून सारचें म्हळ्यार जेजू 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 म्हणून बोब घालची म्हणून अर्थ न्हय. तोंडांत उसारचें म्हळ्यार अर्थ जावन आसा, खरोच तो म्हजो सोमी सोडवणदार म्हणून हांवें वळखून घेवचें. इंग्लिशांत म्हणटा बी कन्विक्शन, हॅव दॅट डीप कन्विक्शन दॅट ही इज माय सेवियर. तो संवसारी आयलोलो म्हजी सोडवण करच्या खातीर. हांव एकलोच ह्या संवसारांत आसलो जाल्यारय म्हजो जेजू म्हजे खातीर संवसाराक येवन आपणाक कुर्सार भेटयता आसलो. हें सत मोगाच्या भाव भयणीनो हांवें जाणा जावचें. सौम्यातय म्हाका खरी सुटका आसा, सोडवण आसा म्हूण वळखून घेवचें. आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो म्हूण काळजांत सतमान जाल्यार म्हूण सांगलां. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू खरोच जिवंत जाला म्हणलें सत हांव सतमानता आसतना, हांव तें सत म्हणून मानून घेता आसतना तवळ म्हज्या जिविताक एक खरो अर्थ मेळटा. म्हणजे म्हजें जिवीत ह्या संवसाराक मात सीमीत न्हय. ह्या संवसारांत म्हाका कितलो तेंप जिवंक आसा तें कळीत ना, पूण जितले दीस म्हाका जिवंक आसा ते हांव सौम्या खातीर जिवंक शकता. मात्र न्ही, सौम्या संगीत सासनाक म्हाका जिवंक आसा म्हणल्यार हें सत वळखून हांव जियेता. संवसारा खातीर मात्र न्ही, पगार सासनीक जिविता खातीर हांव जियेता. जेद्वा सौम्या जेजूच्या त्या पुनर्जिवंतपणांत हांव म्हजो बरोवचो दवरता. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांव पुनर्जिवंतपणाची पर्जा जावन आसा म्हणटा सांत आगोस्तीन. आमी पुनर्जिवंतपणाची पर्जा म्हळ्यार आमी सासनाच्या जिविताक सौम्यातय सदांच जियोंक अत्रेक चिंतसली ताची पर्जा जावन आसा. हे वर्तें भाग सौम्यान आमकां फाव केल्लें आसता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज सौम्याक आमी प्रत्येक जावन अर्गां दिवया आनी परत आमच्या जिवितांत कितें सक्कड आमकां गुलामपणाक व्हरता, आमकां सौम्यातान पयस व्हरता, गसगत करता. सौम्यान आमकां जोडून दिल्ली ताच्या कुर्सा मुखांतर ती वर्ती सोडवून आनी सुटका आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करून जीव कितें सक्कड आमकां अडकळ हाडटा ते हर एक ह्या वेळार सौम्याच्या पांयतळी आमी समर्पण दिवया. आनी सौम्याक उलो मरून आमी सांगया, ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದಾಗ ರೋಗ ಬಾಧೆ ಎಲ್ಲ ಮಾಯ, ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಜ್ಞೆ ಮಾಡಿದಾಗ ದೆವ್ವ पीडेयेल्ला ओठा. वय सौम्याच्या नांवान आमी सदांच रावून आमच्या जिवितांत आमी फुडें मेटा काडया. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದಾಗ ರೋಗ ಬಾಧೆ ಎಲ್ಲ ಮಾಯ. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದಾಗ ರೋಗ ಬಾಧೆ ಎಲ್ಲ ಮಾಯ. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಜ್ಞೆ ಮಾಡಿದಾಗ
ದೆವ್ವ ಪೀಡೆ ಎಲ್ಲ ಓಟ. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಜ್ಞೆ ಮಾಡಿದಾಗ ದೆವ್ವ ಪೀಡೆ ಎಲ್ಲ ಓಟ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. स्वामी म्हणता हांव जावन आसा वाट सतानी जिवीत. म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. सोम्याच्या वाटेर आमी समकात आसतना आमी बापा सरशी वेताव, बापाक आमी लागीं सरताव, बापाच्या गोपांत आमी जेताव. ताची मोगाळ भुरगीं जावन आमी ताच्या कृपेन वाडताव. ಯೇಸು ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನೀ ನಡೆದಾಗ ನಿನ್ನ ಯತ್ನವೆಲ್ಲ ಸುಗಮ. ಯೇಸು ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನೀ ನಡೆದಾಗ ನಿನ್ನ ಯತ್ನವೆಲ್ಲ ಸುಗಮ. ಯೇಸು ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನೀ ಬಾಳಿದಾಗ ಪರದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವ. ಯೇಸು ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನೀ ಬಾಳಿದಾಗ ಪರದಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. हेब्रेमा बरयल्लें पत्र अवस्वर 12-20 आनी 34 वळ आमकां सांगता, तुमी आबेलाच्या रक्ताप्रास शेणयल्ल्या अधिक अर्थाच्या रक्ता सरशी आयल्यात. सोम्या जेजूच्या त्या अधिक अर्थाच्या शेणयल्ल्या रक्ता सरशी आमी येता आसतना, ताच्या रक्ताच्या संरक्षणाखाल आमी रावता आसतना थंयसर आसा सुटका, थंयसर आसा खरी सोडवण. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನಿನ್ನ ತೊಳೆದಾಗ ನಿನ್ನ ದಾಹವೆಲ್ಲ ದೂರ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನಿನ್ನ ತೊಳೆದಾಗ ನಿನ್ನ ದಾಹವೆಲ್ಲ ದೂರ. ಯೇಸು ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿನ್ನ ತುಂಬಿದಾಗ ಸ್ವರ್ಗೀಯ ಚೈತನ್ಯ. ಯೇಸು ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿನ್ನ ತುಂಬಿದಾಗ ಸ್ವರ್ಗೀಯ ಚೈತನ್ಯ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಶಕ್ತಿಯ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ. ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವ नाम. सोम्याचें नांव खरेंच आमकां सुटका दिवचें, सडवून दिवचें तें नांव म्हूण आमी आज वळखून घेवन सोम्याचो आदार आमी मागता आसतना आमच्या काळजाची अत्रेक आनी तेसावा कितें आसा तें हर एक ह्या वेळी सोम्या समोर आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करचे आसतना आमच्या भाव भयणी पासून आज प्रत्येक जण आमी अर्गां दिताव. त्या पासून आज आमी मागताव आज जल्मा दिवस आचरण करता बेजिल फुटाडो बॅरिंतावन 60 वर्सां जल्मा दिवस. 91 जल्मा दिवस संभ्रमता क्रिस्तीन डिसोजा. तशेंच जल्मा दिवस संभ्रमता मोंतीन पिंटो. 70 आनी 7 वर्सां जल्मा दिवस मोंती लुईस. तशेंच आयन पुजारी जल्मा दिवस संभ्रमता. मुल्कितावनू जेसिंता पिंटो ताचो जल्मा दीस संभ्रमता. तशें 9 आनी 2 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता क्रिस्तीन डिसोजा. आज काजराचो दीस संभ्रमता सनातन्य देवाक अर्गां दितात. सुमिता आनी विक्टर मेंडोन्सा कुंटाल नगर तावन ह्या आमच्या सर्व भाव भयणीच्या दिसाचे सुभाशय पडयत आसतना देवाची वर्ती आशिर्वादां
तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागता. सबारान हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलां. तांच्या वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जावन अर्गां दितात. देवी खाकूल ते अर्गां दिता. अनिता तशेंच देवाक अर्गां दिता. मुंबय टावन स्टेफानी डिसोजा अर्गां पठयता. मेल्विन वेगस कुटुंबान देवान उतला सर आशिर्वादा पासत. एक्सिडेंटा वेळार राखून सांबाळवेल्ल्या पासत मारियो डिसोजा इस्रायल टावन ताणें देवाक अर्गां दिता. भगिवंत जुडाक सेंट पाद्र पियोक मुखार मेळ्ळ्या उपकारा पासत आज अर्गां पठयता. मला ग्रीन आल्फ्रेड नोरोन्ना तशेंच रुही लोबो वेलंकनी माय मुखान लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिता. तांचे सवय मेळोवन आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या काळजान सबार तेसाव आसात, सबार गरजो आसात. सबार जणे आमकां मागोवंक सांगलां, मागणे आमी बसयलेले आसा. तांचोय आमी ह्या वेळार उडास करया. ताच्या पासत मागया. हांगासर आमकां प्रत्येक जावन भुरग्याच्या देण्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. मर्लिन लोबो आनी कुटाम तशेंच कुटुंबाच्या तेसावा पासत मागोवंक सांगला. पुत्तूर टावन जॉन सिरिल रॉड्रिगस बरे भलायके पासत आनी बरें काम दुबायन मेळचे पासत मागणे सारता. रोजलीन डिसिल्वा तशेंच मेंगलोर टावन कुटुंबा तेसावा पासत आमकां मागोवंक सांगला. क्रिस्टीन पिंटो आनी कुटाम जे सगळीं आमच्या मदें कोण पिडेस्त आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात, गुलामपणांत जिवन आसात तसल्या पासत आज आमी प्रत्येक सण मागया. सुटकेचे जिवीत सोम्यातेय तांणी जिवच्याक आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येस सोम्या. आमच्या कुटुंबांतल्या सद्याक अंतरलेल्या आमच्या भाव भयणीक सोम्या समोर आमी दवरया. आज प्रत्येक सण आमी मागता. देवादीन फ्रांसीस डिसोजा, देवादीन विलियम डिसोजा 70 आनी 65 जल्म दिवचे उडासा पक्षकेरे तावन पुलगद्रींतल्या रत्म्याचो उडास कडून आज मागोवंक सांगला. डेनिस डिसोजा कुवेट तशेंच सिल्विया डिकोस्टा कुवेट मागता आमी. देवादीन बापू JST रॉड्रिगस 111 वर्सां जल्म दिसाच्या त्या संदर्भार उडास आमी काडटा. 4थ्या वर्सा जल्मा दिवस आज 4थ्या वर्साचो उडास आज आमी काडून मागता. देवादीन रॉबर्ट लोबो मागता आमी. देवादीन सेबॅस्टिन पिंटो, देवादीन बेंजामीन डेव्हिड बेंजामीन डिसोजा गोवा कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास काडून आज मागोवंक सांगलेले आसा. गोंया टावन मारियो डिसोजा तशेंच सर्पगत्यात्म्या पासत मागोवंक सांगले आसा. मारियो डिसोजान सांगातास. कार्मेलीन डिसोजा गोवा हाचे पासत मागता. सांगातास. फिलोमिना नाझरेत बैंदूर हे आमच्या सर्व भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवन सस्नसो विशय तांकां आमी मागया. सस्नसो विशय दी तांकां ही सोम्या. निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेस बवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद कलतेपणी आमी स्वीकार करया. आनी म्हजो पूत नॉयल आनी नियोला आसात. आमी पयले सुवातेर पाद्राबान सांगले बरी हांव सांगूंक अशें आमी कशें हांगा डिवायन रिट्रीट सेंटरा पावल्या, कॉल सेंटरा पावल्या म्हणून. आमी पयले आमचे पयले बँगलोर काम करतना आमकां पयले भुरग्यां जावं मस्त अडकळी आसतना आमी पोट्टा गेल्ले आनी पोट्टा गेले जाल्यार आमकां एका तरेन आमकां एक देवान आमकां भुरगें फावो केलें. तशें मागीर आमी हांगा बँगलोर शिफ्ट जाल्या उपरांत आमकां एक दुसरें भुरगें जाय म्हणटाना आमी खंय हेजें म्हणून एक सवाल आसलें. पूण लोकांचे एक तरातरांचे एक हें आसलें म्हळ्यार मुलकी म्हळ्यार कितें म्हळ्यार हें आमच्या देशाचे भितर आसा आमी वचून एक सपोर्ट करीचें म्हणलें तें आमचें चिंतप जावन आसलें. पूण
लोकांचे चिंताप तशें ना. इवन म्हणजे एक्सपिरियन्स जाला म्हजो मोगाचो पदरप आसा ताणें म्हणलें आसा तूं मुलगी येताय की म्हणून. तशें म्हळ्यार हांगा दुसरे आसात त्या तरे सांगलां जावंक पडटा. पूण आमच्या मतीन एक आसलें आमकां रिती मंदर खंयी जाता तसो आमी मेळोंक येचें आमच्या देवाक आमच्या सोडवंदाराक मेळोंक येचें ताचे स्तुती आराधना. आनी कितें जाल्यार ताणें दिवचें म्हणलें तें बगप काण्यान आमी आयले. आनी आज जाल्यार आमी तशेंच सांगचें कोणाक कितें जाल्यार आमी सांगचें लक्षिल्यांत आमचें आसा. आमचें मुलकीचें तरेतीर मंदीर आसा ह्या तरेती मंदिरां वचूया म्हणून आमी केदाळाय तांकां सांगता. तशें आमी हांगा येवन पळयल्यार आमकां हांगा जाल्यार आमकां दुसरें भुरगें आमकां फोव केलें. ताळी देवा गर्गा आनी होगलाप दिया देवा लागीं मागोवन तांकां दुसरें भुरगें हांगासर जापानी विजमेतांनी फोव जालें खंय हांव भुरगें फाटल्यान चेडको गे चेडूं भुरगें ताका आमी नियोला. तशें नियोला जल्मताना म्हळ्यार आमकां मस्त कश्ट आसलें मस्त रितीन कश्ट आसलें. आनी डॉक्टरांनी मस्त सांगिल्लें ह्या 4 वर्सांनी हांव म्हळ्यार हांव मस्त टेन्शन आनी मस्त वरीज मस्त आसल्यो कितें जाता कालें जाता म्हूण पळयता. जाल्यार एक देवा वयर हांवें विश्वास दवरलो. आनी हांव ह्या 5 वर्सांनी हांव पळयतां त्या डॉक्टरांनी कितें सांगलें तें एक्की सज जावना. कितें आमी कितें चिंतलें देवा वयर भरोसो दवरून कितें जालें तें सक्कट दिलें. तें हेल्दी आसा आनी बरें कसलेच ताका कसलेच समस्या ना आनी बऱ्यान तें आसा. अशें हाचे मारिफात देव म्हळ्यार जेजू वयर एक पातयणी आसल्यान जेजू केदाळे आमकां सोंड घालना म्हणून आमकां एक जेजू वयर एक दड पातयणी आसा. ताचे वयर विश्वास दवरल्यार आमच्या कश्टांत आमकां तो एक सांगात दिता आमकां बळ घटाय दिता. आनी ती एक जिणी जिवंक कुरपेन भरली ती जिणी जिवंक आमकां कुमो करता म्हणून ही एक म्हणजे साक्ष जावन आसा. तशेंच हांगा हांव काम करचें हांव म्हळ्यार IT फिल्डान काम करचें हांव आनी म्हजे संगाती काम करचें आमचें तें चिंताप सामाना. कित्याक म्हळ्यार आतां हांव देवाक पाती येता हांव देवा विशयान सांगता जेजू विशयान सांगता म्हळ्यार थंय एक रेस्पॉन्स तशी बरी येना. थंय रेस्पॉन्स म्हळ्यार ह्या संवसाराचें चिंताप आसता संपूर्ण. तुवें कशें जियेचें कशें तुवें सेवींग कशें करीचें तुवें कशें लायफ हें म्हळ्यार एन्जॉय करीचें लायफ शॉर्ट आनी कसले पॉलिसी करीचें कसले इन्शुरन्स करीचें तेंत चिंताप. आनी तेंत हें कसलें जिम्माक वचचें एक्सरसायज करीचें हें फूड खायचें तें खावन वचो. आनी हाजी पॉलिसी ताजी पॉलिसी रिसेंटली आमी हें केलें जाल्यार ह्या पॉलिसींत असलें मेळटा तातूंत हार्टाचें हें मेळटा तातूंत डायलिसिसचें मेळटा तातूंत अशें असलें तें डिस्कशन. आनी हांव ताका केदाळय विरोध आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां देवान आमकां एक बरें एक जिवीत दिलां आनी आमी देवा वयर बरोवसून जियेचें. आमी त्या विशयान परा आमी हे म्हळ्यार वारी करून नजो ताजेर पातयेवन आमी जियेचें म्हणल्यार एक म्हजें चिंताप जावन आसा. आनी हांव तें सांगतना ते केदाळे ते आयकनात तांणी तांचे म्हळ्यार संवसाराचें चिंताप जावन आसा. आनी हांगासर ह्या रितीरेक आयल्या उपरांत म्हाका ते एक आनीक चड विश्वास सोडलो. म्हळ्यार ह्या संवसाराचें चिंताप कितें आनी देवाचें चिंताप कितें म्हळ्यार एक वर्ड ऑफ गॉड देव कितें सांगता आमकां कसलें जिवीत दिलां तें भरोशान भरलें तें जिवीत आमकां जियोंक ती चड कृपा म्हाका लाभली. आनी तशेंच एक जेजू ओट्टूक एक बरें एक रिलेशनशीप पाद्रापान सांगिल्लें एक आमी एक रिलेशनशीप वचचें. सडावत आमी एक रितीर जाल्ल्यान येता आमी विसरता कश्ट येताना आमी विसरता या आमच्या कामांत विसरता. पूण तें एक सदांनीत म्हणलें बरी हर एक घडये म्हणलें बरी एक देवाचें एक रिलेशनशीप तें एक बांदून हाडूंक ती एक कृपा म्हाका मेळ्ळी आनी ती एक समजणी म्हाका ह्या रितीरे मारिफात म्हाका मेळ्ळी. हांव धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. Year 39. सांगाता जमल्या बापा तुजे समोर आटोवच्या उपकार दौडावन आमचो जिणये अंकार कृपेन केल्याय सत्कार पवित्र स्नानान तुजी भुरगीं जाल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान भरल्या पवित्र सभेचे संदेश जाल्या पवित्र जावच्याक तुजे लागीं सरल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मगाच्या भावानो भयणीनो आयच्या पहिल्या वचपांत
तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत आमी अशें आयकत आहों, तुमी उजवाडाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं, आमी रातीची न्हय काळोखाची न्हय, देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, बगार आमी जागृत आनी चातूर रावया. तर आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी प्रत्येक जावन ती कृपा मागून घेवया. सम्यात हांव सदांच आमी चातूर रावच्याक, जागृत रावच्याक, ताणें आमकां जोडून दिल्ली ती सोडवून आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करून ताचे संगी आमच्या जिविताचे मेटाक हाडच्याक हा सम्याचो आदार आमी मागया. सम्या जेजू, तूं जावन आसाय उजवाड, आमच्या जिविताचो हर एक काळोख तूं काडून आमकां उजवाडान भरताय. सम्या काकूत कर, सम्या काकूत कर. सम्या जेजू, देवसाराची कामां नाश करच्या खातीर संवसारी तूं आयलोय. आमी सर तराच्या गुलामपणांत सुटका जोडच्याक तुजे दैवीक सकत तूं आमकां दिताय. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सम्या जेजू, बरोवन वमतोच्या बापान जिवीत दिवच्याक तूं आमचे मदें आसाय. तेच जिवीत दिवचें काम तुज्या पवित्र आत्म्या थंय तूं मुंदरसून व्हरताय. तेच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी तूं आमकां भर. सम्या काकूत कर, सम्या काकूत कर. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, तूं अगणित मोवाळाय सो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले प्रासड आनी ताणें आशिल्ले प्रासड तूं दिताय. तुज्या काकुलतेन आमची सर पातकां तूं बगोस आनी जें कितें मागूंक आमी फुडें सरनाव तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोबिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांपावलून तेसलोनिकारांक बरयलेल्या पयले पद. भावा भयण्यांनो, खंयच्याय वेळार खंयच्याय घडयेक हे घडतले म्हूण हांवें तुमकां बरेंमसे गरजना. सोम्याचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमीच बरे जाणात. आतां आसा समाधान आनी सुरक्षिताय म्हूण. लोक म्हणटा आसतना गर्भे स्त्रियेक प्रसूत काळार येण्यो आयिल्लो बरे 19 तासे वयर विबार दवरलो आनी तांतून चुकोवन घेवंक ती सकशिनात. पूण तुमी भावा भयण्यांनो काळोखान नात, देखून तो दीस एक सोरा बरे येवंक तुमकां सांपडून घालिचो ना. तुमी समेज उजवाडाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं, आमी रातीची न्हय काळोखाची न्हय, देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो, बगर जागृत आनी चतूर रावा. देवान आमकां आपले क्रोधक म्हूण निर्मूंक ना, बगर सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी चडवून जोडूंक आमकां निमियरल्यात. आमी जिवंत आसावा मोन वसूंक ताचे सांगात आमी जिये जाय म्हूण तो आमचे पासत मेलो. अशें आसता तुमी येदोळपर्यंत केले तशी एकामेकां धैर्य आनी सहकार दिवंक फुडें सरा. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. सर्वेस्परस म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारू, हेर कोणाक हांवें भियेवंक जाय. सर्वेस्परस म्हजो जिविताचो कांबो, हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागले, आतां तीच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराची गरी बिडार करूंक, सर्वेस्पराच्या सवितपणान साकून ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून घेवंक.
ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव बगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. इतलो हांव खरोच बरवसून आसा. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव बगूंक पावतलो. सर्वेस्पराची तर वाट पळेवन राव. धैर्य घे आनी दृढ राव. वय सर्वेस्पराक अत्रेगून राव. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव बगूंक पावतलो म्हूण म्हाका बरवसो आसा. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. वड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपले परजेचे भेट करूंक आयला. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. लोका प्रमाणे सम्या जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. उपरांत जेजू काफेरनाव नावाच्या गलिलियाच्या शहराक देवून गेलो. थंय तो साबताच्या दिसा तांकां शिकोवंक लागलो. तो अधिकार असलेल्या मनशा बरी उलयता तें पळोवन ताची शिकवण आयकल्ले सकडी ताका विस्मीत जातले. त्या सिनेगोगांत देवशार लागलेलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतच ताणें व्हडल्यान ताळ्यान अशी बोब मारली, नासरेतच्या जेजू, तूं आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय मूं? तूं कोण म्हूण हांव जाणा. तूं देवाचो भाग्यवंत. पूण जेजून ताका भेस्तावन म्हळें, तोंड धांप आनी ह्या मनशा थावन भायर सर. तितल्यार देवचारान समेस्ता मुखार ताका धरणीर आड घालो आनी ताका कांयच बादक करिनासतना ताचे थावन तो भायर गेलो. लोक सक्कड थाटक्क जालो की एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले, कसलीं उतरां हीं? अधिकारान आनी पदवेन देवचारांक तो फरमायता आनी ते भायर सरन वेतात. जेजू विशांतली ही खबर भोंवतणीच्या प्रांत्यांनी गाजली. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. सम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सिनागोगांत देवसार लागला मनशान जेजूक 2 सवालां विचारली म्हूण आमी आतां वांजेलांत आयकलें. पयलें सवाल ताणें विचारलें जावन आसा, तूं आमच्या खबरेर कित्याक आयलाय? दुसरें सवाल ताणें विचारलें, आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? म्हज्या भाव भयणीनो, हे सवाल विचारिल्लें देवसार लागला मनशान म्हूण आमकां थंयसर पळयत पुसा सांगता. म्हणजे देवसारच हे सवाल विचारता जेजूक, तूं आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? आनी कित्याक तो सवाल विचारता गे म्हणून तें आमकां कळीत जाता. नाजारेतच्या जेजू म्हणून तो मनीस जेजूक वळखता मात्र न्ही, तो सांगता तूं देवाचो भाग्यवंत. म्हणजे देवसार जेजूक वळखता की तो देवाचो पूत जावन आसा, मनीस जावन संवसारी आयिल्लो जावन आसा, आमचे सोडवणे खातीर आयिल्लो जावन आसा म्हणून देवसार जाणा आसलो. आनी ह्या खातीर देवसाराची कामां नाश करूंक जेजू संवसारी आयिल्लो म्हणलें ताका कळीत आसल्यान तो सवाल विचारता, आमच्या खबरेक तूं कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? जेजूची ती पदवी, जेजूची ती सकत मोगाच्या भाव भयणीनो कितें आसा ती वळखून घेवन त्या जेजूच्या सक्तेन आमी जेदवा देवसराक खोट्या सक्तेक आमी केदवा फरमायता ती सकत आमचे तो भायर सरता थंयसर जागो ना. जेजू मुखार खंयचीय खोटी सकत रावोंक सकना मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हो विश्वास आमचो हर एकल्याचो जाय. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याच्या त्या बळवंत हाता खाल सदांच आमी खालती रावून हर एका वायटाचे जैत व्हरून उजवाडाची भुरगीं जावन सदांच आमी जिवच्याक आज ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याची कृपा आमी मागया.
C42. काणिकांची सौम्या तुका असमर्पिता जिणये रूपकार जावन धन्य तुका आमकांच भेटून दिता आमकांच भेटून दिता काणिकांची सौम्या तुका असमर्पिता म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्त सावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे. तुज्या सेवेक ही सदवणेची पवित्र संभ्रम म्हूण आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रतिमे तुका वाकंता थारान मेळ्ळेली तुजी पर्जा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय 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 जय, ओ सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, ओ सगळी तुका जय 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 जय, ओ सगळी तुका जय. बापा, संवसाराच्या सुरवेतावन आमी तुजे बरी पवित्र जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं तर हांगासर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमच्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताज्या पदवेन जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोळ नातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक दातलो जावन आपणाक आमच्या आदीन केलो आनी कुर्सार मरोंक तो तयार जालो. आपले हात सर्गा आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदी एक शाश्वत करार स्थापूंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता सगळी रसना आपणा सवे बापाच्या वेंगेन परतून हाडूंक
आपूण कुर्सा रगत वरोंक वेता म्हूण जाणा जावन ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खरराचें हें रगत. पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उडासा करात. Pavartaso gut pergetuya. Jesu melo, Jesu jiwan sala, Jesu novyan yetalo. जेजू आमचे पास्क आनी सराणात असली शांती देखून तसो उडास करून ताचें मरण आनी पुनर्जिवंतपण आमी संभ्रमताव. ताचे येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावताव. देखून विश्वास आनी खऱ्या देवा मनशांक तुजे इस्तगत नव्यान जोडून घेतल्या तीच बली आमी आतां तुका समर्पिताव. कणमोळ्या बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या ह्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय, तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळाचार नतलेले एकेच कुडींत तांकां एकठांय. लियो आमच्या भगेवन बापा आनी पिटर आमच्या गोळी बापा कडेन मोनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत आमकां सांबाळ. काकूदरा देवा, आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीकी तुज्या गोपांत घे. एक दीस तांचे बराबर आनी अवकार मरियानी भगेवन जुजे आनी धर्मदूता सांगाती भगेवंत कशी तुज्या भगेवंता मदें सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फर्नांडमेस ह्या स्विडीच्या मारतीर सांता भक्तां बराबर सरकार तुजे मुखार आसतल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. हो वेळ पावासर तुज्या राज्याची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आधार दी. तेन्ना कुसडेपणांतले सुटलेले नवी रचना जावन सासणाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर ताका आमी खरेपणी दिन वासूंक पावतले. हांव त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान कामोनान आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पण वायटांतले आमकां निवारी. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतली, कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच सती रावंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो, तुमच्याय सोबे आसो. माय मग असो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी शकता आमचे ते जरते आनी कास्ताडी नसाव, पूण आमच्या आत्म्या कुडीक
इष्टिक भलायकेन वकासा पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन खुर्सार मरोन आमकां सुडका सोडवून दिलेलो हिच देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटार रावची आमी सर्व सुभागी सम्या तुमचे भितर म्हाका फोवना पूण देवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. D34 काळीस म्हजे राखून आसा सम्या तुज्या येण्याक अत्रेगान हांव लालेवन आसा धनिया तुका सेवच्याक अंकाराच्या जिवितांत्या प्रकाश तुजो फांकय सगळ्यांच्या त्या जेवणाक तुज्या सम्या म्हाका बसय. आपणाचेर बरवसो दवरतल्यांक आनी आपणाक आतुरायेन सोदतल्यांक सर्वेस्पर कितलो बरो. प्रार्थुया. सर्वपदवेदा देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतल्या त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घटांनी फळादीक जावं. आमचें खानजेवान कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावो असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या बाबडीनो मोरये मायच्या सल्माच्या फेस्ताक तयार जावन आमी नवें करून आसा आनी आज मोरी माय आमकां मागण्या जिवितांत सदांच आमी बळादीक जावन जियोंक उलो दिता. मोरी मायची मजत प्रत्येक जावन ह्या वेळार आमी मागया. आमा पासत विनंती कर हे बाळोक मोरये त्या बसवण्याक आमी फौजोवच्या खातीर हे मोगाळी बाळोक मोरये तुज्या जल्मा दिसाक आमी तुजी भुरगीं व्हडा संतोशान तयाराय करता आसतना आमा सोमेस्तांची काळजां मागण्याची मंदिरां कर म्हूण आमी मागतां. जेजूचे आनी तुज्या मागण्याच्या जिणयेन आमी प्रेरीत जावन आमी सदां देवाची खुशी करूंक आनी पेल्यांच्या गरजांत पावोवंक आमकां आदार दी. हे आमी मागतां तुज्या कुशीन जल्माल्ल्या देवपुता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी जो खरो देव सर्गी बापा संगी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. मुरे मायेचें गीत गाता आसतना मुरे मायेक आतां आमी फुलां अर्पिया. मरिये गळसिया तेकाता वर्णिया गायांतीचे सडो सर्गारास ते भर मरियेक ओ गळसिया मरिये.
मुगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेन आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन.